मोग तुझो करूं खुशी तुझी पाळो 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 पाटलाव तुझो करूं आयला बाबा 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 स्वीकार करतो स्वीकार कर म्हाका स्वीकार करतो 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 तुझो करूं स्तुती तुझी गावो मोग तुझो करूं स्तुती तुझी गावो मोग तुझो करूं स्तुती तुझी गावो मोग तुझो करूं स्तुती तुझी गावो पाटलाव तुझो करूं आयला जेजू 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 स्वीकार करतो स्वीकार कर म्हाका स्वीकार करतो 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 मोग तुझो करूं कृपा तुझी जोडो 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 पाटलाव तुझो करूं आयला आत्म्या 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 स्वीकार करतो स्वीकार कर म्हाका स्वीकार करतो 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 खंयसर आमी आसलें कितें आमी करनासलें कशें आमी जिवनासलें एक घडी आमच्या उडासाक आमी हाडया जेजूक वळखोवच्या पयलें बापाक वळखोवच्या पयलें खऱ्यान इजा देवाक वळखोवच्या पयलें ह्या संवसारांत जिवन आसलें आमी कशें जिवन आसलें
काळोखांत आसल्या असतांत आसल्या गुलामपणांत आसल्या भेंपेरांत घेवन आसल्या अज्ञानांत आमी आसल्या पातखांद आमी आसल्या सताच्या कोट्यापणांत आमी आसल्या असतांत आमी आसल्या महात्म्या ह्या संवसाराक चिटकोन मेळ्ळ्या बरी संवसाराच्या इश्टागतींत आमी जिवन आसल्या नातले तुका म्हाका आमकां सुटखाया सोडवून पूण आज जेजू वळख खाल्ल्या उपरांत कशें ताणें तुका म्हाका आमकां उतर येयलां खंय हाण पावयलां खंयसर हाण दवरलां एक घडी उडास करया पवित्र पुस्तकांतले 17 जाणां आसल्या सर्गेच्या राजाचे गोट मिस्टर 7 आमकां कळीत आसले जो आसा तसो हांव म्हणल्यार खऱ्या निजा देवाची वळख म्हणून आमकां आसली देवा मध्ये आनी आमचे मध्ये क्लस मध्यस्थ म्हणून आमकां कोणी सांगलें गी आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी आमकां आसा म्हणलें आमकां कळीत आसलें कितें आमी होगडायलां तें परत आमी जोडूंक शकता म्हणलें कोणे तरी आमकां सांगलें गी पूण आज पळया न्ही देवाच्या उतरां मारिपात सर्गीच्या राजाचे गोट 7 मिस्तर देवान आमकां कळीत केल्यात देवाची खरी वळख दिवन सो खरो मध्यस्थ कोण म्हणून देवान आमकां दाखोवन दिला आमच्या पातकां खातीर कोणें रगत वारयलां कोणें शिक्षा आपणाचेर घेवन आमकां पातकांतलें सोडयलां हें आमकां स्पश्ट कळीत केलां सगळे मनशाक वळ पातकांत जीवन आसतना देवात हांव येयल्लो सगळींत हांव देवल्लो मनशा पूत आमी आयकलें ताजे विशयी निश्कळंक तो निर्दोश तो पातकावीन तो आई बावीन खातावीन पवित्र आनी भाग्यवंत ताणें वरयल्ल्या रक्ता मारिपात आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत लाभला महात्म्या पातकांच्या बॉक्सांनी मेळ्ळां परत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां देवा सवें बापा सवें एकवटायलां त्या जेजूक साक्ष जावन जुवां बावतीस म्हणटा न्ही आपणास अशी येवच्या जेजूक पळोवन ताणें म्हणलीं उतरां पळय देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती म्हणून एकच ती शेळी सगळ्या संवसारांतल्या सर लोकांचें पाप काडटा ती एकच शेळी शिवाय दुसरी कोणूच ना दुसरी वाटच ना जेजू मारिपा शिवाय कोणाकच पतकांच्या बॉक्सांनी जोडूंक सादच ना कितले पिटी उदकान बुडोवन वयर आयले रे पतकां बॉक्सानान कितले बलिदान भेटयले रे पतकां बॉक्सानान पाटक्यांचें या बकऱ्यांचें रगत वारयल्लें रे आमची पतकां बॉक्सानान ह्या तुजे खातीर म्हजे खातीर कोणें कितलो त्याग केल्या रे आमची पतकां बॉक्सानान पूण आई बाबीन कातावीन शेळयेच्या रक्ता वरवीं मात्र आनी ताणें आपणा खातीर रगत वारयलां म्हूण सत मानल्यार मात्र आमकां आमच्या पतकाच्या बॉक्सांनी लाभता देखून आज परत हे आमच्या उडासा काडूंक मात्र न्ही जितले पटी आमी उगडासा काडटा तितले पटी आचारान संभ्रम दबासो परब देखून केदिंगस आमी विसरोवचें न्ही
आज जेजू वरीन तुकान म्हाका आमकां परत जिवीत लाभला, पदकांच्या बॉक्सांनी मेळ्ळा, आमी स्वतंत्र जाल्या, देवाचीं भुरगीं जाल्या, सर्गाचें राज आमकां कळीत जाला, सर्गींची वाट आमकां ताणें दाखयल्या, सर्गींचें दार आमकां उक्तें जालां. हें केवल साद जालां तुका आनी म्हाका आमकां जेजू मारिपाक. तसो जावन आसा ती देवाची शेळी, पास्क बली, पास्काची शेळी तुका आनी म्हाका आमकां उतरायिल्ली, ह्या सुटका दिल्ली, सोडवून दिल्ली, बापान धाडलेली एकच ती शेळी. ताचो त्याग आनी मोग आनी बलिदान परत आमच्या उगडासाक हाडया आनी गावया. जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. रगात वारून कुर्सार मरून सोडवून ताणें केली, रगात वारून कुर्सार मरून सोडवून ताणें केली. अपरासोसून पदकां बोगसून सुटका आमकां दिली, अपरासोसून पदकां बोगसून सुटका आमकां दिली. जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली. सतानी तीन आमकां सोलोंक वाट ताणें केली, सतानी तीन आमकां सोलोंक वाट ताणें केली. सर्वांक मोगान लागीं हाडून वळख ताणें दिली, सर्वांक मोगान लागीं हाडून वळख ताणें दिली. जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. लाना वोडांक गरजेन पावून सेवा ताणें दिली, लाना वोडांक गरजेन पावून सेवा ताणें दिली. दुस्मानांक बोगसून ताणें आमकां देख दिली, दुस्मानांक बोगसून ताणें आमकां देख दिली. जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी, संसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. आज देवाचें उतर आमी आयकलें.
इस्रायल पर्सा इजिप्तकारांच्या गुलामपणांत तावन भायर येजय तर देवान तांकां एक शेळी तालास करूंक सांगल्ली आनी ती शेळी जाय जाय आयबावीन कतावीन आनी एका वर्साची दादली आनी ती शेळी हर एका कुटुंबान एक एक तयार करीत जाय म्हणून कुटुंबाक एक शेळी आनी जर तें कुटुंब ल्हान आसा त्या कुटुंबाच्यानी हेरांक लागशिल्ल्यांक शेजारच्यांक आपूण सांगाता ती शेळी मारी जाय शेळीचें रगत घराच्या दारवंताच्या पाटयेचेर सारय जाय मात न्ही ती शेळी उज्यान बाजून सगळीच कोडू भाजी सांगता आनी कमेर घालनातल्या त्या उंड्या सांगता तांणी काही जाय म्हणून आनी कशें काही जाय कमराक पाटो बांदून पांयांक मोचे घालून हातांत एक दांडो घेवन पयनाक तयार आसून उतरोंक म्हणजे वसोंक भायर सरोंक तांकांच तांणी तयार करीत जाय म्हणून देखून आज तुका आनी म्हाका आमकांय तशेंच तयार आसूंक जेजू वाट दाखयता ह्या संवसाराच्या त्या वस्यांत आमी बसचे नासतना ह्या खोटेपणांत आमी सांपडा नासतना आमकां आमी शुद्ध दवरी जाय म्हणून आमचें पवित्रपण आमी सांबाळी जाय म्हणून तेजे संगत आसूंक आनी जेन्ना जेजू येता आमकां आपण व्हरून ताजे संगत वसूंक सदांच आमी तयार आसा जाय म्हणून कित्याक तो एकलोसो तुका आनी म्हाका आमकां उतरोवंक ह्या संवसारांत हांव त्या सर्गीच्या राजाक ताका एकल्याक मात साद तो मात करूंक शकता तेन्ना आज आमकां तें भाग ताणें जोड दिला खंयसर एकलो या दोग न्ही ह्या दोग या एक न्ही जायत्या जाणांक आमकां हांगासर परत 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 सांगाता मेळूंक ताज्या नांवान आनी आमकांच आमी तयार करूंक ताज्या एकवटांत रावंक मात्र न्ही ताज्या एकवटांत आसलेल्या सवय आमी एकवट जोडूंक ताणें आज आमकां धुलां नितळ केलां पवित्र केलां भगवंत केलां ताज्या उतरानूच ताणें आमकां न्हाणयलां पवित्र आमले रक्तांत ताणें आमकां आमच्या पातकां धुवन काडल्यात ताका स्विकार केल्ल्यांक देवाचें भुरगीं जावचे भाग ताणें जोड दिला आनी ताजो पवित्र आत्मा आमच्या थंय वस्ती करता देखून ताजे शीस जावन ताज्या राजा खातीर वावर करूंक ताणें आमकां तयार केला पूण ताज्या शिसा मदलो एकलो जुदास सैतानान ताका आपणायिल्लो सैतान ताचे भितर रिगुल्लो सैतानानच ताचे मारिपात जेजू विकृत केल्लो देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिल्या जेजून तसो जाल्यार ताणें पयस रावा म्हणून आनी खंयचीच असो एकवटल्यान तांकां लागीं करा म्हणून देखून आज दोग या एक न्ही आमी जायती मेळोन हांगा ह्या जाग्यार त्याच जेजू सांगाता घेवन ती एकच शेळी पुरो आमकां सगळ्यांक सर्वांक आमकां हर एकल्याक सर्गाक व्हरून पावो देखून त्या जेजू सांगाता रावोंक येयात तुमी त्या सांगाता जियोंक येयात तुमी ताका सांगाता घेवन चलोंक येयात तुमी ताच्या वेंग्यांत आसूंक येयात तुमी ताची सेवा करूंक येयात तुमी ताच्या सावळ्यांत रावंक येयात तुमी त्या दाळ आमकां लाभता ताजो मोग धैर्य आमी जोडटा जिवीत
तो सडयत आनी वाडयत आमची उर्बा उमेद आनी आमकां निरंतर ताजी सेवा करूंक ताजी स्तुती करूंक ताका मान बागोवंक मात न्ही ताज्या एकवटांत रावून तें सूख भोगूंक तो आमकां फावो करता. देखून हे समतीन दवरया आनी गावया. खंयसर दोग वा एक सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसां तांचे मदगात. तेन्ना जेजू येतलो रावतलो आमकां सांगात दितलो आमचें जिवीत ताज्या आशिर्वादांनी भरतलो. खंयसर दोग वा तीन सांगाता मेळटा तिसरा आसा तांचे मोदेगार. खंयसर दोग वा तीन सांगाता मेळटा तिसरा आसा तांचे मोदेगार. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावांनी वर्ते करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावांनी वर्ते करतलो. जेजू संगी रावो हिया तुमी धावो ताचे संगी जिये हिया करपा जोडो. जेजू संगी रावो हिया तुमी धावो ताचे संगी जिये हिया करपा जोडो. मोकोरो भय सोडो मोकोरो भय सोडो हिया तुमी ताच्या पांयां पडा. हिया तुमी ताच्या पांयां पडा. थंयसर दोग वा तीन सांगाता मेळटा तिसरा आसा तांचे मोदेगार. थंयसर दोग वा तीन सांगाता मेळटा तिसरा आसा तांचे मोदेगार. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावांनी वर्ते करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावांनी वर्ते करतलो. जेजू संगी सोलो तासो फाटलो करो ताच्या वेंगे पासो तासो आसरो सोदो. जेजू संगी सोलो तासो फाटलो करो ताच्या वेंगे पासो तासो आसरो सोदो. जी जोडो उर्बा वाडो जी जोडो उर्बा वाडो. हिया तुमी ताच्या पांयां पडा. हिया तुमी ताच्या पांयां पडा. थंयसर दोग वा तीन सांगाता मेळटा तिसरा आसा तांचे मोदेगार. थंयसर दोग वा तीन सांगाता मेळटा तिसरा आसा तांचे मोदेगार. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावांनी वर्ते करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावांनी वर्ते करतलो.
ताची सेवा करो ताची पावो ताचे सवळेत रावो ताच्या वेंगेत न्हिदो ताची सेवा करो ताची कृपा अपनावो ताचे सवळेत रावो ताच्या वेंगेत न्हिदो स्तुती करो मान भागो स्तुती करो मान भागो लिया तुम्ही ताच्या पायांत पडा लिया तुम्ही ताच्या पायांत पडा थंयसर जो वाटे सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा थंयसर जो वाटे सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावानी वर्ते करतलो. जें कितें जेजून तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर हर एकल्या खातीर हर एका पातक्या खातीर केलां तें ताणें परत परत तुज्या आनी म्हज्या आमच्या उगडासाक हाडूंक ताणें आमकां ताकीद दिल्या. ताणें केल्लो त्याग ताणें समर्पीत केल्लें तें बलिदान ताणें वारयल्लें तें रगत आपणाकच ताणें कसो मोडलो हाजो संकेत जावन पयलेंच ताज्या शिसांक सांगाता घेवन जेवणार आसतना ताणें उंडो मोडून दाखयलो आनी त्या उंड्याक आपणाची कूड ताणें सरी केली. कसो तो उंडो मोडलो तशें आपणाची कूड हांव मोडटलो. सगळी म्हजी कूड हांव म्हज्या दुस्मानाच्या हातांत घालतलो. मात्र न्ही त्या कुडीच्या कश्टा मुखांत गया मुखांतर जगदोने मुखांतर हिंसे मुखांतर आमच्या कुडीच्या विस्व्या मुखांत केल्लीं सर पातकां आपूण धुवन काडटलो म्हणून आनी पयलेंच आपल्या शिसा मुखांत आमकां कळीत केलें. मात्र न्ही जें कितें ताणें कळीत केलें तें ताणें संपूर्ण केलें. आपणाकच त्या कुर्सार बलिदान जावन भेटोवन मात्र न्ही जें कितें ताणें सांगलें ती काल्स हातीन घेवन म्हज्या रक्ताची काल्स म्हणून खरार असो ह्या नव्या सोल्ल्याचो खरार म्हणून सांगलें. मात्र न्ही जें कितें ताणें सांगलें त्या कुर्सार रगत व्हरोन ताणें तें संपूर्ण केलें. देखून हरये फावटी तो उंडो मोडटाना ती काल्स उबारतना ताणें आमकां ताकीद दिला जितले फावटी तुमी तें करता तितले फावटी तें म्हज्या उगडासाक तुमी करतल्यात म्हणून. देखून आज परत परत तो उगडास हाडच्या खातीर एमिसाचें बलिदान ह्या एवकरिस्ताचें बलिदान ह्या कालवार दोंगरार आपणें भेटयल्लें तें बलिदान ह्या रितीन परत परत आमी उडास काडचे खातीर ताणें आमकां भेटोवंक दिलां. पूण आमी तें एक सवया प्रमाणे करनासा. न्ही जाय की आज हांवें नियाळ केलो खरेंच आमी ताजो उगडास काडटा गी ताज्या त्यागाचो बलिदानाचो आमकां उडास येता गी आमच्या पातकां खातीर ताणें सोंसले ते कश्ट वारयल्लें तें रगत आमच्या उडासाक येता गी आमकां असं विचारया. देखून आज परत तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या उतरां मुखार ताणें कळीत केलां विसरा नाकात. तुजे खातीर हांवें कितें केलां तें विसरा नाकात म्हणटा जेजू. कितलो हांवें त्याग केला कितले हांवें कश्ट सोंसल्यात कितले हांवें रगत वारयलां हें तुमच्या उगडासाक हाडा आनी हाचे वरवीं तुका सुटका सोडून हांवें जोड दिल्या म्हणलें
विसरा नाकात म्हणून जेजू तुज्या आनी म्हज्या आमच्या उगडासाक परत परत ने हाडटा आनी आमचो भावार्थ घट करता. भावार्थ न्ही ह्या संवसारीक जिविताक भावार्थ तुवें आनी हांवें आमी त्या ससण्याचें जिवीत जगचे खातीर खंयसर तो आसा थंयसर आमी एक दीस वचून पावतले म्हणून आई बावेन कातावेन निश्कळंक निर्दोशी जावन पत्कावेन तो जियेलो आनी खंयसर तो वचून पावलो. तर आमी तो आसलेल्या जाग्यार पावो जाय म्हणल्या खातीर ताणें तुका आनी म्हाका आमकां ही वाट उक्ती केल्या. देखून परत आमच्या उडासा काडया ताणें केल्लो तो त्याग, ताजें तें कुर्साचें बलिदान, ताणें वरयलेलें तें रगत, म्हाताणें आमकां दिल्लो तो नवो उपादीस, आमकां दिल्ली ताणें देख शिसांनी कशें नितळ जायचे बायल्या कुडींत न्हय, मनांत काळजांत आत्म्यांत चिंतनांत उतरांत भोगनांत कसो आमचो आत्मो आमी निर्दोशी सांबाळी जाय म्हणून. आनी त्या वरवीं खंयसर तो आसा थंयसर आमकांय वचूंक साद जातलें म्हणून ताणें आमकां दाखोवन दिलां. देखून त्या सोम्याक आराधन करया आनी परत आमच्या उगडासाक आमी हाडया. कितें ताणें शिसा मुखार खण दाखयलें, उंडो मोडून काल सुबारून तें ताणें ताज्या कुर्साच्या मोरणा मुखार जारी केलां म्हणलें सत मानून घेवया आनी गावया.
जेजू आयलो ह्या संवसाराक तुका आनी म्हाका आमकां आपण व्हरूंक सर्गाक. देखून त्या सर्गीच्या जेवणांत तुवें आनी हांवें आमी भागीदार जावचे खातीर आपल्या शिसांक तो तयार करता ह्या संवसारांत आसतानाच. कित्याक ह्या संवसारांत जायतीं जेवणां संभ्रम आचार आनी धाबाजो आमी जायते पळयल्यात. ते क्षणीक तात्कालीक ते तुका ससनाचें सूख शांती समाधान जोड दिनात. देखून देवचे उतर सांगता न्ही सर्गीच्या राजांत जेवणाक बसता तो कितलो भागी म्हणून. देखून तें जेवण जेवंक आमी योग्य गी म्हणल्यार आमकांच विचार. आनी तें जेवण जेवी जाय तर आमी नितळ जायचे. पवित्रपणाची ती मुस्तायकी आमी नेसस. जशें जेजू जालो भगवंत पवित्र खतावीन आयबावीन निर्दोशी निष्कळंक पातकावीन. देखून जेजून पेद्रूक म्हळें हांवें धुल्या शिवाय हांवें तुका नानयल्या शिवाय तूं शुद्ध जायनाय म्हणून. आज हांवें आनी तुवें आमी शुद्ध जायचे तर जेजून तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या रक्तान नानव नितळ करीस. आमची सगळीं पातकां ताणें धुवन काडीस. हें तो करता केन्ना तूं आनी हांव ताचेर संपूर्ण परिपूर्ण भावार्थ दवरता तेन्ना. जेजूस देवान धाडलेली ती शेळी रगत व्हरून कुर्सार मरून म्हाका सोडयलेली ती शेळी म्हणून हांव मानून घेता तेन्ना हें साद जाता. जेजूस क्रिस्त म्हणून ह्या सोमी म्हणून तुज्या तोंडान तूं उसारत आसतना आनी मेल्ल्यांतलो देवान ताका उठोवन महिमवंत केला म्हूण तूं सत म्हणत आसतना तुका सोडवून लाभतली म्हणटा देवाचे उतार. देखून आज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां त्या सर्गीच्या जेवणा खातीर तयार केला. आनी हें खाण कोण दितलो मनशा पळय तुमकां दितलो म्हणून ताणें पयलेंच सांगलां. नास जाता तसल्या खाणा खातीर वावर नाकात. वावरा तुमी सदां काळ उरता आनी बाळगता तसल्या खाणा खातीर म्हणालो जेजू. आनी हें खाण मनशा पळय तुमकां दितलो म्हणून. तेंचं खाण जावन आसा ताजें उतर, तेंचं पिवण जावन आसा ताजें आमोलीक रगत. हें आपण तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां. ताका वळखल्ल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक ते आपण स्विकार करी आनी गावया. सर्गीच्या राजाक आपोवणे आयला सक्कड तयार जाला. ससनाच्या जेवणाक सर्वांक आपयलां. व्हडू जेवण ताणें आमकां तयार केलां. सर्गीच्या राजा आपोवणे आयला सक्कड तयार जाला. ससनाच्या जेवणा सर्वांक आपयला व्हडू जेवण केला. सर्गीच्या राजा आपोवणे आयला सक्कड तयार जाला. ससनाच्या जेवणा सर्वांक आपयला व्हडू जेवण केला. सर्गीच्या राजा आपोवणे आयला सक्कड तयार जाला. ससनाच्या जेवणा सर्वांक आपयला व्हडू जेवण केला. सर्गीच्या राजा आपोवणे आयला सक्कड तयार जाला.
ससनाच्या जेवणात सर्वांक आपयला गोड जेवण केला या तुम्ही सल्लोकानो देवा समोर येया रावा तुम्ही सर्वज्ञानो बापाच्या त्या गोपा या तुम्ही सल्लोकानो देवा समोर येया रावा तुम्ही सर्वज्ञानो बापाच्या त्या गोपा सौगींच्या रास आपोने आईला सक्कड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पोईला गोडो जेवण केला सर्गीच्या राजा आपोने आईला सक्कड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पोईला गोड जेवण केला या तुम्ही भुकेल्यानो जेजूच्या त्या जेवणा बसा तुम्ही आपल्यानो ससनाच्या त्या सुका या तुम्ही भुकेल्यानो जेजूच्या त्या जेवणा बसा तुम्ही आपल्यानो ससनाच्या त्या सुका सौगींच्या रास आपोने आईला सक्कड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पोईला गोडो जेवण केला सर्गीच्या राजा आपोने आईला सक्कड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पोईला गोड जेवण केला या तुम्ही मिसलेल्यानो रायाच्या त्या अंगणा गया तुम्ही सरपंचानो बापाच्या त्या माना या तुम्ही विसरल्यानो रायाच्या त्या अंगणा गया तुम्ही सरपंचानो बापाच्या त्या माना सौगींच्या रास आपोने आईला सक्कड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पोईला गोडो जेवण केला सर्गीच्या राजा आपोने आईला सक्कड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पोईला गोड जेवण केला सर्गीच्या राजा आपोने आईला सक्कड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पोईला गोड जेवण केला आज त्या सर्गींच्या जेवणात भागीदार जावच्या पयले जे ते जेजून इस्रायल परजेक सांगलें तेंच आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सांगूंक खुशी वारता त्या आई बाबान कातावीन शेळयेचें तें रगत इस्रायल परजेच्या इस्रायल घराण्याच्या हर एकल्याच्या त्या घराच्या बागलाच्या दारवंतांचेर आनी त्या दारवंताच्या पाटयेचेर सरायल्ल्या वरवीं जेन्ना सरस्वत दूत मोद्याने राती सगळ्या इजिप्तांत
पसार जातलो. शेळेचें रगत आसलेल्या हर एका कुटुंबाक तो राखतलो आनी सांबाळटलो. पूण रगत सरायनातलेल्या कुटुंबांत आसलेल्या सर्वांक तो नाश करून उडयतलो म्हणून. आनी त्या शेळेच्या रगत कोणें तांच्या दारवतांचेर आनी पाटयेचेर सरयल्लें तें सकट त्या राती बचाव जालें. मात्र तांकां त्या गुलामपणांतल्यान देवान सोडयलें. इजिप्तांतले भायर सरून तांबडो दर्यो उतरोवन देवान तांकां अरण्यांत 40 वर्सां दवरलें बसयल्ल्या गांवाक व्हरूंक. पण आपणाक कितले ते विश्वासी रावता म्हूण पळोवंक अरण्यांत तांकां 40 वर्सां बरें करून भोंवडयलें. कोण विश्वासी रावले तांकां त्या बसयल्ल्या गांवाक वचूंक देवान फाव केलें. पण देवा विरोध उपराटलेले सकट त्या अरण्यांत थोडे सोरोप विकाळ सोरोप साबोनगी आनी थोडे हांक रानवट मन जातींनी तांचो संवार करनगी आनी थोडे दुस्मांच्या हातान संपडोनगी आनी थोडे मारेकार पिडे वरवीं मोन पावले. आजी तुका त्या बसयल्ल्या गांवाक वन पावयता तें शेळयेचें रगत मात्र. कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां ताणें न्ही रुपया भंगारान ह्या मोलादीक वस्तू मारिपात पूण आपल्या पवित्र आमोलीक रक्ता मारिपात. तें सामोलीक रगत जेजूचें आमच्या तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत आमी सारोवन त्या जेजून आमचे खातीर रगत व्हरोन कुर्सार मारून आमची पदकां बक्षिलान म्हणून आमी सत मानता. तर आमकां त्या बसयल्ल्या गांवाक म्हणजे सर्गीच्या राजाक वचोंक या थंयसर पावोंक वाट उक्ती जातली. देखून त्या आमोले रक्ताचेर आमी परिपूर्ण विश्वास दवरया. जेचे आमोले रगत आमच्या तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत शेणोवन आमच्या कुडीक मती काळ जगात म्या चिंतना उतरां बघना आमच्या सगळ्या जिविताकच संपूर्ण संरक्षण आमी ह्या घडये जोडून घेवया. मात्र न्ही तें आमोले रगत आमी वस्ती करच्या घरांचेर आमी पयन करच्या वाहनांचेर खावच्या खाणाचेर पिवच्या उदकाचेर आमी निवास करच्या त्या जाग्याचेर खंयसर आमी वेता थंयसर आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव आमच्या भोंवतणी शेणोवन संपूर्ण संरक्षण आमच्या कुडीक जिवाक आनी आत्म्याक जेजूच्या नांवान ह्या घडये आमी जोडून घेवया आनी गावया. सकट उबे रावात. त्यालाय म्हाका सोमिया आमोलीक रक्तान सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान म्हणून त्यास जेजूच्या अमूल्य रक्ताचें संरक्षण आमकां आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या सर्वांक कोणाचो उगडास कान आज आमी मागलां तांकां आनी प्रत्येक तरान कोणाचो उगडास कान आमी मागोवन आसलेल्या फाटल्या जायत्या दिसांनी त्या पिडेस्तांचेर त्या अमूल्य रगत जेजू शेणून बेगीनच तांकां सर पिड्यांतल्यान गूण करून दी म्हणून त्या दुस्मानांत हांव तांकां संपूर्ण संरक्षण जोडून दिवन दी म्हणून सैतानाच्या सर पासांतल्यान घसांतल्यान कुतांतल्यान तांकां निवारून दी म्हणून मात न्ही तें आमले रगत आमकां संपूर्ण तरान संरक्षण दिवन ससणाच्या जिविताक वन पावोवन दी म्हणून ह्या घडये मागया आनी गावया. Elai maka sumia, amolik ratan, sambal maka sumia, pavitra ratan. Elai maka sumia, amolik ratan, sambal maka sumia, pavitra ratan. Israel geliare,
महिमा तुका जावं किते हांवें केल्या रे महिमा तुका जावं हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया वेंगई म्हाका सोमिया तुझ्या त्या रक्तान नाणे म्हाका सोमिया तुझ्या त्या रक्तान वेंगई म्हाका सोमिया तुझ्या त्या रक्तान नाणे म्हाका सोमिया तुझ्या त्या रक्तान शेणै तुझे रगत म्हज्या तकलेर सोमिया शेणै तुझे रगत म्हज्या तकलेर सोमिया निवार म्हाका वायटाका आतांनी सजा निवार म्हाका वायटाका आतांनी सजा हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया नितळ म्हाका कर तू तुझ्या त्या रक्तान पवित्र म्हाका कर तू अमोलीक रक्तान नितळ म्हाका कर तू तुझ्या त्या रक्तान पवित्र म्हाका कर तू अमोलीक रक्तान सारे तुझे रगत म्हज्या कुडीच्या विसऱ्यान सारे तुझे रगत म्हज्या कुडीच्या विसऱ्यान जैत म्हाका लाभय तूं जिणयेच्या पयण्यार जैत म्हाका लाभय तूं जिणयेच्या पयण्यार हाले हालेलुया हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबात असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उडास कान हांगासर आमी मागलें तांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर तशेंच हांगासर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडपा पापांची भोगसून स्वीकार केला पापांची भोगसून स्वीकार केला खालत्या मनान गावया आमी सर्वेस्परा जय जय खालत्या मनान गावया आमी सर्वेस्परा जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ता राया जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ता राया जय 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 पवित्रज्ञा जय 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 त्रिएक देवा जय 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 पवित्रज्ञा जय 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 जय